आणि रोडन रोडन प्रेस दिवप म्हटल्यार ते बरें जायना. त्या दिसा सिच्युएशन डिफरंट जाल्लेलें. सो आयज हांव सांगूंक सोदतां, रामान शेतां कन्वर्ट करूंक ना. आईच्यान सांगता, रामान दोंगराचेर कन्स्ट्रक्शन हाडपाक परमिशनां दिवंक ना. कितें रामान SGPDन परमिशनां दिवंक ना. रामान कोळसो खावंक ना लोकांक. कितें ह्या रामान झरे न्हंय बांय सगळे काबार करूंक ना. ह्या रामान म्हादई वळोवंक ना. कितें रे, ते सगळे कर्मकांड तुमी केला आणि तुमचेर तेच्या खातीर केसी जावपाची गरज आसा. आणि हे सगळे वाचोवपाक, ही मायभुमी वाचोवपाक, फुडल्या पिळगेक बरें गोंय दाखोवपाक हो रामा काणकोणकर झगडटा. हांव कांयच उलोवंक हांसून हांसून येयला सारको. तो 14 दीस रावपाक येयल्लो ती पयली तुमकां लज. आतां 14 दीस कोणाक दवरता? कोणी हाफ मर्डर केला, कोणी मर्डर केला, हेंकां भितून दवरप आसता. आतां तेजेर कित्याक केस घातली तीच कळना. आतां तेजेर कित्याक केस घातली तीच कळना. आनी मागीर एजंट भायर काडल्यात आतां तेच्या अगेन्स्ट उलोवपाक. कितें आतां तेचो गुन्हा म्हाका प्रेस घेतली, उलयले आनी फक्त तेणी इतलेंच म्हटलेलें कितें सांग, जर तो आमकां गोंयकारांक पुरोवंक शकता जाल्यार तेणी ते फुडले स्टेटमेंट केले. आतां म्हाका एक सांग, तेका धरलो तुमी कितें जाल्यार त्या मायग्रंटाक कित्याक धरूंक ना? सांकवाळे जेणी ते स्टेटमेंट केले गोंयकारांक पुरपाचें, तेका कित्याक धरूंक ना? अरे तो भितून आसोंक जावो मरे. म्हटल्यार हे आयज तुमी जे कितें करता खबर आहा मरे तुका, हे पंचायतींनी ते करप्शन पावलेले आसा आनी त्या करप्शनाच्या अगेन्स्ट ते पंच उलयता म्हणून आयज तेंकां सुद्दां त्रास करता. आयज पळय भुतानीचो प्रोजेक्ट येता म्हणून एक्टिविस्ट भायर सरता. आयज कसिनो खातीर एक्टिविस्ट भायर सरता. ह्याच सीमान 2.5 वर्साचें एक्सटेन्शन दिला मरे कसिनो, जे पयलीं 6 म्हयन्याचे दिताले. ते करप्शन खंयच्या लेवलार पावला? चॅकपोस्टाचेर पावले करप्शन चॅकपोस्टाचेर पावले. ते रामान पयशे खावंक ना. रामान 35,000 कोटीचो मायनींग घोटाळो करूंक ना. आयज हांव हसता कित्याक सांग, आयज रामा भायर सरलो. टेन्शनान आसले आमी 2 दीस आनी स्पेशली रिपोर्टर भावां कडेन हात जोडून चूक मागता. पयर पणजे पुलीस स्टेशना कडेन बायट दिवंक मेळोना. आमी परिस्थितीन नासलेले. मागीर तुमकां राग येयलो. कितें रागार जावं नाका बाबा. आमकांय मातशें काळीज आहा. कितें आनी रोडन प्रेस दिवप म्हटल्यार ते बरें जायना. त्या दिसा सिच्युएशन डिफरंट जाल्लेलें. सो आयज हांव सांगूंक सोदतां, रामान शेतां कन्वर्ट करूंक ना. आईच्यान सांगता, रामान दोंगराचेर कन्स्ट्रक्शन हाडपाक परमिशनां दिवंक ना. कितें रामान SGPDन परमिशनां दिवंक ना. रामान कोळसो खावंक ना लोकांक. कितें ह्या रामान झरे न्हंय बांय सगळे काबार करूंक ना. ह्या रामान म्हादई वळोवंक ना. कितें रे, ते सगळे कर्मकांड तुमी केला आणि तुमचेर तेच्या खातीर केसी जावपाची गरज आसा. आणि हे सगळे वाचोवपाक, ही मायभुमी वाचोवपाक, फुडल्या पिळगेक बरें गोंय दाखोवपाक हो रामा काणकोणकर झगडटा. हांव कांयच उलोवचो ना. कितें ही सरकाराक लज आनी सरकारान आपलें अपयश रामाक अरेस्ट करून दाखोवन दिल्लेलें आसा. कितें एक्टिविस्ट केन्ना फाटीं सरचो ना. कितें तेणी बेल घेवंक ना. पयलींच सांगता, आमी सगळे एक्टिविस्टांनी मेळोन आमी डिसिजन घेवन ताका बेल दिलेली आहा. तो बेल घेवपाक तयार नासलेलो. कितें तेणी पयलींच सांगलेलें, आपूण मरतलो पूण बेल घेवचो ना. म्हाज्या आवय बापायक शंकर पळोवची तूं पळय आं म्हणून. कितें आनी काल तेच्या बापायची आनी आवयची परिस्थिती तुमी पळयलेली आसा. कितें ती दॅट मिन्स आयज हो सरकार आवय बापायक रडोवपाक सुद्दां फाटीं रावना. कितें आयज म्हाका एक सांग, फाटीं वेंजी विवेकासान भाऊसाहेब बांदोडकरां कडेन हेका कंपेर केलो गोंयच्या सीएमान. खंयच्या एंगलान भाऊसाहेब बांदोडकरांक तुमी कंपेर करपाक शकता? हेका जो शेतां काबार करता, रानां काबार करता, डोंगर काबार करता, कितें न्हंय बांय झऱ्यांची एका दया माया ना, ह्या मनशाक तुमी भाऊसाहेब बांदोडकरां कडेन कंपेर करपाक शकता? हा, अरे जो मनीस भाऊसाहेब बांदोडकरांची समाधी जी मोडल्या ती बांदपाक सोदिना. कितें बहुजन समाजाचो येदो मोठो लिडर जावन गेलो तो, तेका कंपेर करता? आयज भाऊसाहेब बांदोडकराक कंपेरिजन जे जाता न्हू, ते चुकीचे कंपेरिजन जावंकूच शकना. आनी आयज जे 33 जे बसलेले आहा ते गोंयचे घट्टण आनी निसाणटाण करपाक बसलेले आहा. आयज जे 8 जाण तेंच्या बरोबर गेल्लेले आसा, अक्षरशः तेंच्यांनी गोंयची वाट लायलेली आसा. रामा काणकोणकरांक गोंयची वाट लावंक ना. रामा काणकोणकर सदांच गोंयच्या हितान गोंय राखपाक, गोंयकारांक राखपाक आनी गोंयचें पर्यावरण राखपाक भायर सरलेलो आसा. आनी तेचो हो लढो कंटिन्यू उरतलो. आनी आमी तेच्या वांगडा आयज रावले, फाल्यां रावतले आनी परवां सुद्दां आमी तेच्या वांगडा आसतले, कायमचे आसतले. देव बरें करूं.